सडेतोड नायक कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. देशभर विद्यार्थी खवळ्यात, ते रस्त्यार आयल्यात, आंदोलन करतात. दिल्ली जर तुम्ही जाणात, दिल्लीक रक्तपात जाला. ज्या पद्दतीन पोलिसांनी लाठीमार केलो, तांची रक्त व्हांवयली. देशभर निशेधाचो सूर भायर सरतना आमकां दिश्टी पडटा आनी गोंयांतले विद्यार्थी युवक फाटल्यान नात. आमी पळयलां 2 दीस पयलीं पणजेन एक सादो मोर्चा, मेणवातीचो मोर्चा काय आमकां दिशिल्लो, कॅन्डल मार्च. पूण 1000च्या वयर लोक थंय जमले, आझाद मैदानाचेर पावले, लोकांनी निशेध केलो आनी 2 चलयो ह्या सबंद कॅन्डल मार्चाचो नेतृत्व करताल्यो. त्यो आज आमचे बरोबर आसात. हांव तुमची वळख करून दितां. आमचे बरोबर आसा सँड्रा पेरेरा. सँड्रा, तुका हांव येवकार दितां. आनी आमचे कडेन आसा अमरीन शेख. अमरीन, तुकाय हांव येवकार दितां. दोनूय चलयो ह्यो सामक्यो खडेगांठ तरणाट्यो. ह्यो दोनूय चलयो तांकां कितें तरी करन दिसता. विद्यार्थी चळवळीन त्यो काम करतात. सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणजे उजवाड ही गोंयच्या संदर्भातली एक NGO ते चलयतात. म्हाका तुमचें खरेंच तुमची लोकतबाय दिसता, तुमचें कौतुक दिसता आनी त्याच तुमचें कौतुक करपा खातीर आज ही कार्यावळ हांवें आयोजीत केल्ली आसा. म्हाका सगळ्यात पयलीं सँड्रा हांव तुजे कडेन येता. वॉट इज दीस उजवाड? ही उजवाड म्हळ्यार कितें? जाका तुमी एक उलो मारलो त्या बरोबर हजारांनी लोक जमले, मार्च घेवन ते आझाद मैदानाचेर पावले. पीसफूल प्रोटेस्ट, पीसफूल डेमॉन्स्ट्रेशन हें खूब कमी जाता. तरुण भुरगे आयले की फातर मारतात, कितें तरी एक वेगळो विध्वंस करपाचो प्रयत्न करतात. पूण तशें जालें ना. तुमी सबंद गोंयचें लक्ष वेधलां. म्हणून म्हाका तुमकां स्ट्रेट क्वेश्चन विचारून दिसता, ही उजवाड संस्था कितें? खंयच्यान ती आयली आनी 1000 लोक कशे आयले? उजवाड म्हळ्यार कितें? सो नमस्कार तुमकां सगल्यांक. उजवाड ओके हो एक NGO, हो एक ग्रूप आनी हो ग्रूप घडयला आमच्या तरणाट्यांनी आनी आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांनी. आमचे गोंयचे तरणाटे ते तांकां घेवन फुडें कशें वचपाचें हांव चिंत्तालें. स्ट्रीट प्लेयो करताले, कॉम्पिटिशनांनी स्ट्रीट प्लेयो करताले हे आमचे गोंयचे तरणाटे. आनी ज्यो स्ट्रीट प्ले आसा ते आमी अवेरनस कित्याक करूंक शकना हें म्हाज्या मनान जालें. सो आमी म्हणलें ओके ह्यो स्ट्रीट प्ले घेवन आमच्या प्रत्येक गोंयच्या स्ट्रीटार वचपाचें. नॅशनल हॉलिडे पळोवंक ना, संडे पळोवंक ना आनी कांय पळोवंक ना. एवरी टायम What were the topics of the street play? The various topics, environmental issues in Goa, Nice. मागीर women empowerment, drug addiction, Wow. मागीर most important was suicide prevention. Oh, suicide prevention, yes. Okay. So हे सगळे जे गोंयचे जे विषय आसा, आमचे तरणाटे जावनी, आमचे पर्यावरण जावनी, आमचे बायलांचेर जावनी और कितें इशू जे आसा. हांव उलयतां अमरीन शेख. अमरीन भाई, म्हाका सांग, तुमकां हो टॉपीक जो पळय स्टुडंट मुवमेंट आसा, दिल्लीन भितर सामको बोवाळ जाला, तांकां मारतात, ते रक्त व्हांवयतात, तरी भुरगे सामके मोठे संख्येन आयल्यात आनी हजारांनी लोक आक्रंदन करतात, प्रोटेस्ट करतात. तुमकां गोंयान हो टॉपीक कित्याक घेवन दिसलो? कारण तुमी म्हणलां उजवाड संस्था, ते म्हणटा एनवायरमेंट आनी बाकीचे हातून काम करता. सारकें सर, बिकॉज उजवाडान आमी सगळे स्टुडंट्स वांगडा आयले बिकॉज देवर टॉपिक्स जे आमकां खूब अशें दिसताले वी कॅन कॉन्ट्रिब्यूट, वी कॅन मेक दीस वर्ल्ड अ बेटर प्लेस. दॅट इज वॉट वी वर ऑलवेज लर्निंग. मॅम इज फिलॉसफी लायक टीचर and she would also talk about this and we thought we should do something and that's why we formed our own organization Uzwad. Yeah. And now the topic was a national topic, irrespective of our ideologies, irrespective of whether you like it or not, whether you're a student or not. This is something very, very important. What was the topic? Is justice for students. Nice. Right to education is the topic. Nice. Our fundamental rights are being taken away and it is being taken for granted. More specific, fundamental right. Specify. रायट टू एज्युकेशन आमकां दिल्लें आसा बट ते डिलिव्हर जायना आनी तेज्या खातीर ही फायट आसा. आमचे जे एग्जाम पेपर लीक जाता तेज्या खातीर द कॉन्सिक्वेन्सीस ऑफ द स्टुडंट्स are committing suicide and one of the most pressing topic that Uzwad has worked on, we have run campaigns on this. Very nice. Is suicide prevention. Then we wanted to work on only suicide prevention but said let's go to the cause. Why are students committing suicide? Let's
look at the root cause लास्ट of 10 it. वर्सां आमी उजवाडान काम केलां की आमी प्रत्येक हाय सेकंडरीन वयता, स्कुलांनी वयता, कॉलेजींनी वयता आनी हो अवेरनेस करता सुसायड प्रिव्हेन्शनाचेर. आनी जेन्ना हे टॉपिक येयले की आमचे भारताचे लोक, आमचे गोंयचे जे युवा पिढी आसा, जी पिढी हे नेशन घडयतले, आमचो देश घडयतले, ही पिढी सपोज सुसायड करता आनी तांकां काय मानान एका अर्धान ताणें म्हणलें तशें नीट एग्जामीन भितर पेपर लीक Paper leak जाता, जाता, हय. दुसऱ्या अर्धान अनएम्प्लॉयमेंट येदो व्हडलो वाडला, yes. लेस देन 3%, 4% भुरग्यांक जॉब मेळटात. येदो व्हडलो असंतोश देशांत चल्ला आनी दिल्लीन भितर प्रोटेस्ट करता. म्हाका सदां दिसतालें अरे आमच्या गोंयान कांय घडना काय कितें, आनी आमी झेन्झी, यू आर ए झेन्झी, Yes, sir. आमकां झेन्झी आमकां दिसतालें तुमी सगळीं न्हिदल्या म्हणून. आम्ही ऍक्च्युअली रावताली कोण तरी सुरू करतले Yeah, and विल जॉईन, कोण Right. तरी सुरू करतले विल जॉईन, बिकॉज Actually- उजवाड इज ए पॉलिटिकल ऑर्गनायझेशन. वी आर नॉट अगेन्स्ट द गव्हर्नमेंट. इफ देर इज अ प्रॉब्लम then we are against the system. Yeah. We are ready to repair it with the government. We are with the government to make Yeah. this country a great country. We want to make this country Very a nice. great country. We are ready to work with the government. त्याच्या खातीर आम्ही वावुरतात. अरे तू म्हाका सांग, इंडिया सारको देश खंय आसा? इंडिया Exactly. इज अ प्रायड. आमचे इंडिया आमची प्रायड, आणि ही प्रायड फुडें व्हरपा खातीर आमचे जे तरणाटे, आमचे युवा, आर यूथ हॅव टू बी गिवन अ प्रॉपर ग्राउंड, अँड दॅट ग्राउंड इज एज्युकेशन. आणि एज्युकेशन सपोज अशे सिस्टमान अशे प्रॉब्लेम जाता की वर्साची वर्सां पेपर लिका खातीर भुरगीं अशे सफर जाता, जाल्यार इट इज कंप्लिटली अनएक्सेप्टेबल. आनी आमचो ट्रिगर हाजेर येयलो की उजवाड कित्याक फुडें येयलो. उजवाड ह्या कारणा लागून फुडें येयलो की फर्स्ट ऑफ ऑल गोंयान कांयच आवाज जायनासलो. Correct, ओके, correct. आनी 21 डेज जेन्ना प्रोटेस्ट जालो, ओके, अमरीन आनी हांव दिल्ली. डिस्कस करताले 21 दिल्लीक जेन्ना 21 डे हंगर स्ट्रायक जालो, आमचे एज्युकेशनलिस्ट, आमचे सायंटिस्ट, ओके, सर सोनम वांगचूक तुमी प्रोटेस्ट सायटीरच्यान उखलून व्हरता. सारकें. सो तो एक ट्रिगर आमच्या मनान जालो, उजवाडाच्या मनान, की बाबा हेजेर आतां कितें, कितें आतां, बिकॉज सी इट इज आवर रायट टू प्रोटेस्ट. Correct. इट इज आवर कॉन्स्टिट्युशनल रायट टू प्रोटेस्ट. पीसफूल प्रोटेस्ट इज आवर रायट. आणि जेन्ना हे रायट वायोलेट जालें तेन्ना आमी म्हणलें, हाय अमरीन, वी सेड, अमरीन कॉल मी, ओके, लेट्स गो फॉरवर्ड मॅम, वी हॅव टू डू Good. समथींग. Very good. सो तेका लागून आमी फुडें हांव व्हेरी गुड परत कितें म्हणटा जाणा, आमी जेन्ना तरणाटे आशिल्ले, आमी जेन्ना कॉलेजीन आशिल्ले न्ही, आमी क्लासरुमाच्या भायर चड आसताले, सदांच एजिटेट करताले, सदांच एक जल्लोश, एक भितरल्यान एक चेतना आमची आसताली. आमकां दिसलें तुमी सगळीं न्हिदल्या म्हणून. ना सर, ऍक्च्युअली आय हॅड टेकन अ लीव फ्रॉम वर्क फॉर 2 weeks. आय वॉज अनवेल. Okay. आणि हांव आतां फ्री आशिल्ले. आय हॅड गॉट uveitis in my right eye. But still, मातशें जेन्ना दिसपाक लागले, I started scrolling again. And then I started seeing the stories, what is happening in Delhi. I was like, my contribution is adding it to my story. I'll be a social media warrior. And after few days, जेन्ना हांवें पळयलें, सर सोनम, आतां 10 दीस जाले and things will get solved. Yeah. 15 दीस जाले, आतां 20 दीस जावपाक येयले, and I started getting restless. Somebody in Goa do something, we will join them. Then immediately I started making calls to Prajal sir, to Ma'am Sandra, to other friends. They're like, "Kide Korea?" And all of them equally said, "Yes, let's do something. Kide Very Tori good. Korea." And Very said, good. "Okay, fine." आणि let's do it." आयज उजवाड असो ह्या प्रमाणेन असो फुडें येयला म्हणल्यार कित्या खातीर येयला? ऑल दीस इयर्स अराउंड 2013 सावन हांव काम करता ह्या हितून, ओके, भुरग्यांक वांगडा आनी ओल्ड एज होम जावन, ऑर्फनेज जावन, इतली वर्सां काम करता, खुबशे इशू घेवन काम करता. बट आमी अशे कॅन्डल लायट या अशें घेवन केन्नाच येवंक ना. बट आतां म्हणलें हो इशू जो आसा तो आमची युवा पिढी जी आमचे वांगडा चलता तेंचे वांगडा. सो दॅट्स वाय वी हॅव टू कम फॉरवर्ड अँड वी हॅव टू क्रिएट दीस अवेरनेस अँड वी हॅव टू आस्क फॉर अकाउंटेबिलिटी. दॅट इज वॉट द होल थिंग वॉज. हांव येता अकाउंटेबिलिटी. म्हाका ताचे पयलीं सांग सेंड्रा, इतले लोक जमले खंयचे, कशें तुमी उलो मारलो, कशें तुमी तांकां कॉन्टेक्ट केले, कशें तुमी तांचे भितर एक चेतना निर्माण केली? दिस इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग दॅट यू हॅव आस्क्ड एक्चुअली. कितें जालें की जे सोशल मिडिया आमचे आसा, उजवाड पेज जी आसा, ओके, ती एंटायरली आमच्या अमरीन शेखान हँडल केली. ओके, आनी जे भशेन जेन्ना आमी युथाक उलो मारलो,
आमी अशी एक दीस पयलींच हे सगळं सोशल मीडियाचेर घालें सोशल मीडिया दिस इज एंटायरली सोशल मीडिया Oh. आणि आमी विसरता की आमचे जेनजी जे आसा ते सोशल मीडियाचेर आसा Yes, वी yes. हॅव टू कॅप्चर देम ऑन सोशल मीडिया अँड दॅट इज वॉट अमरीन डीड एज अ Oh, सेक्रेटरी good, ऑफ very उजवाड good, very शी good. डीड दॅट अँड ते इतल्यो मेसेजीस इतल्यो कॉल आणि आमी लायक चिंतून आशिल्ले तसो लोकांनी आमकां सहकार दिलो वाह, हेल्प वाह. रिस्पॉन्स दिलो एक सांगता तुम्ही जगान पळय असले तरेचे मुवमेंट युथ मुवमेंट चल्ल्या ते जर तूं पळयता तूं सोशल मिडियाचेर आसा जाल्यार जाता बांगलादेशान स्टुडंट लोकांनी गव्हर्मेंट उडयलें नेपाळान रेव्होल्युशन स्टुडंटांनी केलें युथान केलें जगभर न्यूयॉर्कान ते सोशल मिडियांतल्यान एक घडटा आनी लोकां भितर तरुणां भितर एक राग एक असंतोष ताका एक आकार दिता सोशल मिडिया आनी रेव्होल्युशन घडटा सो तुम्ही आता पळय जे म्हणलां की अकाउंटेबिलिटी सो वॉट इज दीस अकाउंटेबिलिटी सी हांव एक बारीकसो एग्जाम्पल दिता हय आमचे क्लासीन हो एग्जाम्पल आमच्या अमरिनान आनी आमी शी टोल्ड मी मॅम पळय अशें ओके आमी आमचे स्ट्रीट प्लेयान आतां घालपाचें आसा हो एग्जाम्पल ओके क्लासीन मॉनिटर आसता टीचर क्लास सोडून वयता ओके भुरग्या कडेन ओके त्या भुरग्या कडेन की बाबा क्लासीचे कॅर घे तूं आनी ती वयता आनी तो भुरगो तेका जी लिडरशीप दिल्या तो सपोज दुसऱ्यांक हॅरेस करता कितें प्रॉब्लेम करता आणि कितें तांचो त्रास टिफिन घेवन करता खाता. तांचो टिफिन घेवन Yeah, खाता हय like- हे सगळे करता जाल्यार मागीर टीचर येता टीचर तेका पनिश करतली हो ना करतली रायट मॉनिटर नाव यू नो मोर द मॉनिटर गो अँड सिट विल Yeah. चूज सम अदर मॉनिटर अगर तो मॉनिटर सो एक्झॅक्टली दिस इज वॉट वी आर टॉकिंग अबाउट आता ह्या लेवलार आमच्या भारतान नीट पेपर लीक जालें आनीक जे वायट आमच्या तरणाट्यांनी जीव दिलो आणि लॉट ऑफ इट्स नॉट ओनली Including Goa, इन्क्लुडिंग somebody गोवा suicide येस केलो, वन correct. बॉय कमिटेड सुसायड इन गोवा Correct, ऑल्सो correct. आता हांव कितें म्हणटा की ह्या येद्या व्हडल्या कारणांक अकाउंटेबिलिटी नाका सारखे सो दॅट इज वॉट वी बारीक बारीक तुम्ही वर्गान स्कुलान कॉलेजीन जर अकाउंटेबिलिटी सोदतात जाल्यार व्हडल्या लेवलाचेर जेन्ना लोक Accountability. सुसायड करतात पेपर फुटतात अनएम्प्लॉयमेंट सारखे येदे व्हडले इश्यू अकाउंटेबिलिटी नाका Yes. सो ही अकाउंटेबिलिटी सरकारान या घेवपाक जाय This accountability we have learned from our schools. This has been our foundation that Nice. we have been taught. Nice. Then we are giving back to the society. Society. We Nice. have got good education and we want the future also to get the same level of great education for this Yeah, country. yes, yes. And let me tell you, our demand does not end with accountability. The demand does not end just because Dharmendra Pradhan will resign and our movement will stop. Yeah. Accountability, his resignation is one step. The success would be when we stop this paper leaks, when we get justice, and more importantly, when students get some dignity. Treat us with respect. Yeah. We are not Wow. cockroaches Someone and is- termites. yes. Someone The is way coming they are out- treating us, the way Yes. they are crushing us, the way they are abusing us on media and all these politicians, I'm sorry to say, yes, some of them are really treating us like cockroaches and termites. Yes. हांव कितें म्हणटा की बेसिकली जेन्ना तूं म्हणटा की टर्माइट कोणाक टर्माइट म्हणटा सारकें. तूं कॉक्रोच म्हणटा कोणाक कॉक्रोच म्हणटा तूं आमच्या इंडियाच्या फ्युचराक कॉक्रोच म्हणटा ओ तूं टर्माइट म्हणटा आमी एक्सेप्ट करिना आनी आमी हे उतर आमकां लावन घेवना We are not cockroaches, we are not termites. We are very clear. We are neither cockroaches, we are No. neither termites, we are the future of this country. We Yes. are the rays of hope. We are the and we rays of demand hope. respect. Wow, great. We demand great, respect, and every youth of our nation has to get this respect. Yes. This is not fair, and that is the reason we are not going to take it for us. Like someone formed different parties based on this topic. Okay, like Cockroach Janta Party or this. आमच्या मतान उजवाडाच्या मतान आमी ते नाव आमच्या युवाक लावून घेवपाचे ना टर्माइट जावं कॉक्रोच जावं आमी आमच्या घेवपाचे termites, we are ना not वी आर cockroaches. नॉट कॉक्रोचेस वी आर नॉट टर्माइट्स हे सारखे क्लियर आसा. And in fact, just today also in Goa University, there was a huge student protest, by another student organization, Good, and good. which I am very proud Yeah. of because they took this in their hand. But the demand was very simple: canteen-ache jeon sarke na. Yeah. These are the issues that are bothering us. Every student should ask these questions. If we are asking questions in our campuses, then why not in this country?
The problem is there and we are ready to solve it, and all the students in Delhi, they are sitting there, they are asking for accountability and they are asking for justice. That is basic, that's a constitutional right. सिंपल हे आसा की तू फुडें इतले तेंचेर करपा स्वातेर ओके लायक वॉटेवर हॅपन लाठी चार्ज आनी कितें कितें जालें त्याच्या बद्दल तू भुरग्या कडेन उलय स्पीक टू द youth, speak to the future of the country. Debate जावनी, discussion जावनी. Okay, तू तांकां मारपा पोलीस धाडटा एक सादे विशयांतल्यान वचून तांकां मारतात. And that is the reason I am also proud of Goa police, because a day before the protest, actually I also went pretty late to take the permission. कित्याक तर चितले हांव रावले कोण तरी करतले आमी जॉइन करतले. ऑन सॅटर्डे आय वेंट टू पुलीस स्टेशन. तेंच्यांनी सांगले कलेक्टराच्या ऑफिसान वच. तेंच्यांनी सांगले एज कलेक्टर ना. एंड मंडे मॉर्निंग आय स्टार्टेड रनिंग अराउंड फ्रॉम कलेक्टर्स ऑफिस टू पोरवोरी पुलीस स्टेशन to Panjim police station, Panjim police headquarters, Donapal, Altin. I was just running around, but one thing that I saw is that पुलीस वाले जे आसा तांची भुरगीं आसा ती सुद्धा स्कूलाक वयता आनी आमी तुमच्या खातीरूय हे सगळें करता. सो पुलीस इज नॉट अगेन्स्ट अस. And we also said we will take accountability. We will take accountability that we will not do anything wrong during this protest. Very good. म्हाका अमरीन शेख, म्हाका तूं तुजे कडल्यान एक जाणून घेवंक जाय. तुवें बरें सांगलें. तुवें सांगलें फक्त मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान हाज्या राजिनामा खातीरच आमी करतात अशें ना. आनी ताजो राजिनामो दिलो म्हणून आमचें एज्युकेशन सोंपपाचें ना. सो हांवें तातूंत भितर म्हणलां की फ्रॉम रिबेलियन टू रेवोल्युशन. सो तुमचें रेवोल्युशन कितले मेरेन? आमचे रेवोल्युशन इतले मेरेन चलतले जेन्ना मेरेन सिस्टम चेंज जायना. वी जस्ट वॉन्ट टू चेंज द सिस्टम and we are ready to work with the government to change the system. We are not against anybody. We are for India. We are for the government is of India. So we are completely for India. We are for the discussion. We are for whatever. तुमचेर एक कोणे तरी येता एक मिडियान के कोण तरी आरोप केलो आजादी आजादी हे कितें? एक्चुअली कितें जालें ना मॅम कितें जालें जाणा they did not attend their Hindi class properly. आजादीचो मतलब कितें? freedom from unemployment, freedom from all this. आम्ही म्हणटाले आजादी is not an international word. आजादी अर्थात म्हणजे फ्रीडम. आजादी का मतलब है फ्रीडम. आम्ही माचुरी आझाद मैदानार केला मुगो. आझाद मैदान. ओ माय गॉड व्हाट आझाद. That is what, and also lot of people who had come from various states. This is like not only Goa. Correct. Lot of people from different states. एक सांग म्हाका तेंच जाय सेंड्रा. ह्या एज्युकेशनान भितर 50% students, youths were from outside Goa. Yes. So what is this? I don't think so. More than 50% were from outside Goa. We had lot of Goans. I know personally. I was there. I was addressing the crowd. These are the people. The Goans were there. आणि आयजू हे सगळे जेन्ना कळ्ळे की outsiders. No, we have few people settled in Goa, but most of them are students and very much Goans. आणि हे बीन अमरीन की हे जाले म्हणटरी आमकां गोंयकारांनी कितले गोंयकारांनी फोन करूंक ना. आमकां न्हिदोंक दिवंक ना. कितले कॉल आता तुमचं नेक्स्ट प्लॅन कितें? हे गोंयकार people are concerned, people are supporting you. आणि इवन दुसरे स्टेटीचे लोक यूथ येऊन अटेंड केले म्हणून आमच्या भुरग्यांक एक धडो ते भायल्या भुरग्यांक शिकतात ते सुद्धा एज्युकेशनान येतात. तुम्ही खंय आसात? सो एक सांग म्हाका अमरीन, आमच्या तुमच्या ह्या एज्युकेशनान एक बज निर्माण केलो. मिडियान भितर बोवाळ जालो. इतले भुरगे एकठांय येतात. आमकां सुद्दां अरे आमकां पयलीं दिशिल्लें कितें 100 भुरगे येतले म्हणून. 1000 वयर तुमी भुरगे हाडले. तुमी अपेक्षा केल्ली? एक्चुअली ना. एंड दॅट्स व्हेरी फ्रँक तू बरें म्हापसा पुलीस स्टेशनान गेले. तेंच्यांनी सांगले ओ तुमी परमिशन घेतिल्ली 200 to 300 आणि तुम्ही चड लोकांक घाले आतां तुमकां परमिशन दिवचें ना. आय एम मायसेल्फ इज सो सरप्राइज्ड. आफ्टर 1979 half ticket agitation, this is the time when the student community has come together. This is such a historic event and this movement will not stop here. It will go on till our demands are met. आणि जो लोक सांगता अरे ओ बायलो लोक येयल्लो हे लोक येयल्लो, guys listen to me.
like no matter which part of the country people are from, आमची डिमांड एकूच आसा. This is a national emergency. This is national crisis. Oh. This is a national level problem. Yeah. Goenka or somebody else, it does not matter. ते Very उलट good. फक्त Very अशें good. जाता की डिमोटिवेशन चे क्रिएट करपाक ओके हे केल्ले जाता एक्चुअली की बाबा हे बाबा भायले लोकांक हाडल्या, भायले लोक येयले. अरे what do you mean by that? The cause is Indian, no? Cause is Indian. Cause is Problem Indian. is And Indian. youth Solution of has India to be is coming, Indian. then what is the problem? So okay. Should not So be a म्हाका problem. एक सांग, तूं आतां म्हणलें नॅशनल क्रायसिस. तुम्ही आता उजवाड संस्था चलयतात. गोंयचे यूथ स्पेशली स्टुडंट्स हांचे कितें इश्यू आसात आनी ते तुमी स्टडी केले आसतले कारण तुमी वेगवेगळे सोशल इश्यूज घेतात, स्ट्रीट प्ले करतात. सो गोंयच्या विद्यार्थ्यांक लागीं हाडून तांचे भितर एक चेतना निर्माण करपा खातीर लोकल इश्यू तुमकां घेवचे पडटले. सो लोकली इश्यू हाका कनेक्ट केल्यात तुमी. हय आमचे कडेन आसा सर. एंड लेट मी टेल यू एज अ स्टुडंट जायते असे स्टुडंट इश्यूज असले जेच्या बद्दल आय कुड नॉट ओपनली टॉक अबाउट बिकॉज आय वॉज स्कॅर्ड. ओ माझे मार्क्स वयतले काय, विल आय बी लायक डिबार्ड, विल आय बी सस्पेंडेड, मम्मी मारतली. I know. आणि कॉलेजेसान भायर काडटले, आय विल नॉट गेट अ जॉब एंड एवरीथिंग. दीज आर द अँड स्टुडंट्स कॅन नॉट fully express themselves for the first time. If they come out and they are expressing themselves, that itself is an achievement. आमचे कॅम्पसान जायते प्रॉब्लेम्स आसा. फॉर एक्झाम्पल टुडे गोवा युनिव्हर्सिटीन जे जाले लायक कॅन्टीन इज वन ऑफ द प्रॉब्लम. आमचे वॉशरूम सारखे ना अँड देन वी डू नॉट हॅव इन मोस्ट लायक नॉट मोस्ट बट सम ऑफ द कॉलेजेस इवन फॉर डिसेबल्ड स्टुडंट्स सारखी फॅसिलिटीज ना. फॉर मेंटल हेल्थ इश्यूज देर इज नो प्रॉपर अवेअरनेस विदिन आर एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन्स अँड And even women our youth safety. is also into drugs and Exactly. alcoholism, Correct. addictions. Unemployment Yeah, is and the another biggest issue. addiction is the phone. Yeah. Okay, which actually, if it is used and channelized in a right way, we know what has happened. Okay, and तशेंच करपाक उजवाड we will be working towards that. Very only. good. Channelizing our youth in a right direction. सँड्रा, Yes. एक रिपोर्ट आयला, एक नॅशनल रिपोर्ट आसा. अनएम्प्लॉयमेंट लेवलान गोंय हे सगळ्यां देशान वयर आसा. गोंयान भितर अनएम्प्लॉयमेंट लेवल इज द हायेस्ट इन इंडिया. This is आनी very sad. जेन्ना 10% नॅशनल लेवल आसता तेन्ना इतलो जर दिल्लीन बोवाळ जाता आनी जर विद्यार्थी जर इतलो एज्युकेटेड, गोंयचो भुरगो अजुनूय थंड कित्याक? आणि ह्या लोकांमध्ये तुम्ही चेतना निर्माण करपाक दिसी कॅन्डल लाईट वॉज ए वे. तुम्ही आता त्या रस्त्यार फुडें वतात. आता हळूहळू एक ऑर्गनायझेशन तुमकां बांदची पडटली, तुमकां इश्यूज घेवचे पडटले. सो अशे तरेचे इश्यूज तुम्ही घेतले काय कितें की जाका लागून हो जो पळय भुरगो घरा बसला अजून ताका रस्त्यार येवन आपले उमाळे व्यक्त करपाची, आपले एजिटेशन दाखोवपाची ताका अजून संद मेळूना, तो भुरगो भायर येतलो. सो अशें कितें तरी तुमच्या हातून कितें तरी आसा की जे तुमी करतले, कारण ना जाल्यार हो मुवमेंट चलपाक जाय. Yeah, it will. The thing is, the movement is on only from last 2013. The movement is on. We have been going in all the streets of Goa, but there are selective coverage which is happening in the state. Okay. So तो आमच्याकडे आम्ही coverage दिना. पयर आमी आतां सुसायड प्रिव्हेंशन, ओके, सुसायड प्रिव्हेंशनाचेर गोवान वाडत्यो सुसायड केसीचेर आमी स्ट्रीट प्ले केलो, पणजे मार्केटान केलो, पणजे बस स्टँडार केलो. ओके, आनी आमी पळयल्या कितल्यो सुसायड केसीस आमचे युथांनी केल्ल्या, सुसायड केल्ली आसा. सारकें. तो इशू आमी कवर केल्लो आसा. And also Okay, about आनी करतात. unemployment, Yeah. we need more entrepreneurs, people who think differently, people who want to create employment. That is what the government is also asking for, and here I am with the government that we need to think entrepreneurship. आणि त्याच्या खातीर एज्युकेशन सिस्टमान आमकां स्कुलासान एनकरेज करपाक जाय आनी आमची एग्जामी सारकी जावपाक जाय, मागीर आमी डिफरंटली चिंततली. सो एवरीवेर इट कम्स बॅक टू एज्युकेशन सारकें करा. वी नीड मोर एक्सपेरिमेंटल एज्युकेशन एज वेल, विच द गव्हर्मेंट ऑफ कोर्स इज डुईंग. Practically, the skill-based education, which is Yeah. even promoted by our current government. Exactly. Okay? Correct. So then we and come back to at the a same ground thing. level, the children should be taught that doing agriculture is not, bad, or it is not shameful or whatever. तेंका ते स्कूला लेवलारूच तेंका ते अश्यो क्लासी आसपाक जाय. आनी असले like skill based, different skill things, so many employability is possible with the skill based things. Yeah. So that has to be promoted. आनी एक गजाल आसा, तुम्ही एज्युकेशन चलयतली, तुम्ही परत तुका कितें तरी जॉब मेळटलो, तूं तुज्या जॉबान आसा, तूं ते जॉबान वतलें, परत काय भुरगे परत एक चेतना निर्माण जावचे ना.
सो ही चेतना ताजी जिती उरपाक जाय हे जे पळय कितें भितरलो एक असंतोश आसा न्ही तो असंतोष फुडें वचपाक कारण रेवोल्युशन एक कितें तरी एचीव जालें बंद जालें हें रेवोल्युशन जायना रेवोल्युशन करतले जाल्यार न्ही सोशल मुवमेंटांतल्यान पॉलिटिकल मुवमेंटा कडेन येवचें पडटलें सो म्हाका तुमकां जायच अशें म्हजो तुमकां स्ट्रेट क्वेश्चन की पॉलिटिक्सा बद्दल तुमी विचार केले शिवाय रेवोल्युशन जायना नेपाळच्या भुरग्यांनी नेपाळ आमी सदां म्हणटालो हर एज्युकेटेड काम करनात काय ना नेपाळच्या लोकांनी रेवोल्युशन केलें बांगलादेशान रेवोल्युशन जाता अमेरिके सारके देशान भितर कांय सिटींनी अशे तरेचें रेवोल्युशन जाता युरोपान कितलेशे आफ्रिकन countries are youth are coming forward and doing some kind of revolution सर रेव्होल्युशनाक लागून कितल्यो चेंजीस घडल्या रेव्होल्युशनाक लागूनच आमकां फ्रीडम आनी आजादी मेळ्ळ्या ओके दीज आर रेव्होल्युशन्स अँड रेव्होल्युशन्स यू डोंट आय डोंट बिलीव दॅट वी हॅव टू गो इन पॉलिटिक्स in order to get revolution. Our inspiration is Professor Prajal Sakardande. He is an inspiration because उजवाडाक असो नर्चर करपाक ओके प्रजल सराचो हात आसा आनी ते जशे चलतात ओके विदाउट बीइंग विथ पॉलिटिकल पार्टी फॉर एनवायरमेंट ना पूण म्हाका एक सांग की खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टी बरोबर रावपाची गरज ना काँग्रेस आसा आम आदमी आसा हांचेर सगळ्यांचे आरोप जाला की ते मुवमेंट कॅप्चर करपाक सोदतात दिल्लीन भितर आमकां रिपोर्ट जो पळय मेळटा तो रिपोर्ट म्हणटा की एक थर्ड फोर्स ह्या सगळ्या रागांतल्यान असंतोशांतल्यान तयार जाता हो थर्ड फोर्स कोणाचो ताच्या फाटल्यान खंयचोच राजकीय पार्टी ना ताच्या फाटल्यान खंयचो इंडस्ट्रियलिस्ट ना पयशेकार नात ते आपुणूच आपस्फूर्ती घेवन उबे जातात आनी एक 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 युवकां भितर चेतना निर्माण जाता म्हणून तर इतले दीस 21 दीस थंय हजारांनी भुरगे बशिल्ले आनी एक थर्ड फोर्स जो म्हणटा आमकां बीजेपी लागला काँग्रेस लागला आम आदमी लागला आमी नवें कितें तरी घडोवपाक एक नवें कितें घडोवपाक पॉलिटिक्स जाय हें पॉलिटिक्स म्हाका तूं एक सांग बाय अमरीन शेख तुजे भितर ही पॉलिटिकल भितरल्यान दिश्टावो ना आसा पॉलिटिकल आय एम व्हेरी पॉलिटिकली ओपिनियनेटेड सगळे माझे जे फ्रेंड आसा तांकां खबर आसा इनफॅक्ट आय एम ऑल्सो ऑफ द ओपिनियन दॅट वी नीड मोर यंग फेसीस नो न्यू फेसीस इन द पॉलिटिक्स अँड ऑल दीज अंकल्स नीड टू मातशे रिटायर्ड मॅन बिकॉज यू आर मेकिंग डेमोक्रेसी इनटू डेमोक्रेसी गुड वन सो सेंड्रा तूं एक टीचर तूं भुरग्यां भितर काम करता आसतना तुका हे पळय एक पॉलिटिकल जो पळय एक मुवमेंटा खातीर लागपी पळय चेतना आसा ती दिसती पडटा भुरग्यां भितर लायक लिटरली इफ यू सी दॅट आय डोंट सी एनी पॉलिटिकल मोमेंटम इन स्टुडंट्स द थिंग इज म्हाका दिसता कितें की आतांचे जे जेनझी आसा तांकां अशें घुसपोवनशे दवरल्यात ते घुसपल्ले आसात ओके तांकां खबर ना की खबर कितें आनी वायट कितें बट जेन्ना तांकां सारको कोण चॅनल दाखोवपाचो आसता न्हू ते तुजे फाटल्यान चलता आनी ते आपुणूच लिडरशीप घेतात दीस ऑल्सो वी कॅन सी अँड थ्रू उजवाड ऑल्सो वी हॅव सीन सो मेनी यूथ हॅव जॉइन्ड अस and they have been doing fabulous work. Earlier they were not in that line. Very good. अमरीन म्हाका तुजे कडेन विचारपाक येता अशें ह्या सगळ्या मुवमेंटांतल्यान एक पॉलिटिकल राग व्यक्त जातलो इलेक्शनान termites might eat the chair. तू बरे आसा we don't take that term बरे आसा we don't take that term Yeah, as no, termites. I did not say that, ma'am. म्हणजे आता तुम्ही आमका असे सांगता जाल्यार there will be तुम्ही some तुमकां जर तुच्छ consequences. लेखतात तुमकां जर कोण खेजगंडीन घेनात तुमकां But they जाल्ले म्हणटात कोणाक तुमकां लेखता Yeah, but they future of also- India. And but you know, interestingly, they are also coming up with only those insects which cannot be treated very easily. Yes. Ek for cockroach, ek for termite. Oh my God, such a problem it is. Yeah. So they are also like using those terms, but however, we are very clear we are not cockroaches, we are not termites. आणि तुम्ही But बुद्ध शिकयतली पॉलिटिकल जे पळय काका म्हातारे पळय बसल्यात तांकां तुम्ही बुद्ध शिकयतली no, I think that they have got the opportunity. आता तुम्ही दाखवली तुमची लीडरशिप आता दुसऱ्यांक मातसो Give opportunity for the young व्हेरी leaders to नायस come अमरीन forward. शेख तूं इतले स्पेसिफीक स्ट्रेट फॉरवर्ड आनी तुजे भितर एक सारके आर्टिक्युलेट एक विचारधारा आसा पळोवन म्हाका बरें दिसलें म्हाका सेंड्रा तुमचे दोगूय जाणां कडल्यान म्हाका एक फायनल स्टेटमेंट जाय हें जें पळय दिल्लीन कितें चल्लां भुरग्यांक मारल्या तांकां कुस्कुटावपाचो प्रयत्न जाल्लो एक मुवमेंटाक सिरियसली पळोवपाचें सरकारा कडेन ती काळीज ना
आनी ती भावना येना आनी गोंयांनी बी तुमी एक करून दाखोवपाक सोदतात एक मुवमेंटाचो एक कीट पेटल्या तर म्हाका तुजे कडल्यान निमाणो स्टेटमेंट जाय तूं हे फुडार कशें पळयता ह्या मुवमेंटाचो. ओके सो पयलें म्हणल्यार जे आमचे आतां करंट जे डिमांड आसा आमच्या एज्युकेशना खातीर आनी एज्युकेशना थ्रू आमच्या युथा खातीर आमच्या इंडिया खातीर जे आमचे डिमांड आसा लायक फॉर एग्जाम्पल रेजिग्नेशन then after that the accountability of what has happened okay after that this movement has to continue not only with the other issues of students okay which are there we have to address all those issues and along with those issues we have to make sure that we channelize our youth in right direction they should not be confused we should आणि आम्ही ट्राय करतली that we are going to channelize our youth in a right direction so that as we have discussed that political leadership has been taken by young minds and not rusted and old minds okay and we want new leadership coming up and that is so अमरीन शेख म्हाका तुजे कडल्यान फायनल स्टेटमेंट जाय तूं हे फुडें आतां कशें हे सगळें मुवमेंट पळयता. I see this as a systematic change. Problem is not any one individual, problem is the system. So I think that now that we all are awake, उठाय रे गोंयकारांनो म्हणून जी आमी सगळीं जाण आतां उठल्या मातशी चाय पे चर्चा सुद्धा करची आमी आणि मागीर ती चर्चा फुडेंय व्हरची आमी आणि जी चर्चा जी फुडें उरल्या तेजेर वावर करचो आमी अँड इट्स नॉट जस्ट अबाउट वन प्रॉब्लम दॅट विल बी सॉल्व्ड. आणि जरी तर नाव वी आर टेकिंग इट पीसफुली नेक्स्ट वी आर हॅव्हिंग म्हापसा प्रोटेस्ट देन वी आर हॅव्हिंग मारगाम प्रोटेस्ट अँड द व्हेरी रिजन वी वर अवॉइडिंग मिडिया इज बिकॉज द नॅरेटिव्ह वॉज बींग डिस्टॉर्टेड. आमकां आयज परमिशन मेळना आमचे फुडले प्रोटेस्ट करपा खातीर. आय स्टील बिलीव in Goa police, I still believe in democracy, I still believe in the government and because of the whole system the way a constitution is framed I believe in the constitution given to us by Ambedkar and all the other leaders of independent India. That is the reason we want to do protest with the permission. Yes but will we stop if we do not get permission? Thank you. No, we are not going to stop even without permission we will go forward but amka itle force kari naka to do things without permission. Please cooperate with us because this is our India not just mine and other students. Thank you अमरीन शेख. क्लियर मेसेज सरकाराक पुलिसाक तांणी क्लियर मेसेज दिला तांकां जेन्ना डेमॉन्स्ट्रेशन पीसफूल करपाचें आसा तांकां परमिशन दियात. आनी अमरीन तुजे भितरली एक भावना तुजे भितरली भुमिका पळोवन म्हाका बरें दिसलें म्हणजे काळीज उचंबळीत जालें आनी सेंड्रा तुवें बरे तरेन उलयल्लें आसा आनी तुमी एक क्लियर मेसेज दिल्लो आसा. म्हाका बरें दिसता गोंयचो भुरगो देशांतल्या तरणाट्या बरोबर उठला ताजे भितर एक चेतना जागृत जाल्या आनी ताका सिस्टम बदलपाची आसा ताका कितें तरी बदल करून दाखोवपाचो आसा आनी ताका बरी सोशल एज्युकेशनल परिवर्तन घडोवपाचें आसा. तुमी दोगूय जाण आमचे कार्यावळीन आयली सेंड्रा पेरेरा आनी अरविंद शेख तुमकां हांव धन्यवाद दितां गोमंतक टीव्हीच्या वतीन. Thank you so much thank you so thank much you for so much for this opportunity. platform. धन्यवाद. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही